कालच्यान गोंयभर मुसळधार पावसान हजेरी लायिल्ली आसा। तशेंच दिवचल तालुक्यात सुद्धा काल रातभर आणि दिसभर व्हडलो पावस पडलेलो। आयज दनपारां पावसान मातसो विसव घेतला। व्हडल्या प्रमाणात पावस पडल्या कारणान दिवचले न्हंयची पातळी ही 3 मिटरार पावलेली आसा आणि वाळवंटी जी न्हंय आसा सांखळे त्याची पातळी 1.5 मिटराचेर पावलेली आसा। हे आसून सुद्धा दिवचलकारांनी सांखेकारांनी भिवन वचपाची गरज ना, कारण दिवचल आनी सांखेक धोका ना अशे दिवचलचे मामलेदार प्रवीण पंडित यांनी सांगलेले आसा। फाल्यां आषाढी एकादशी म्हटल्यार सगळ्यांक याद जाता ती वारयेची। मुळगांव वारकरी संस्था ही अशी संस्था आसा त्यांनी गोवा टू पंढरपूर ही वारी 2009 सालान स्टार्ट केल्ली, पूण कोविडाक लागून फाटल्या वर्सा ते वारीक वचूंक पावना। ह्या वर्सा तेणेन वारीची परंपरा मोडची न्हू, तेतून खंड पडचो न्हू म्हणून ह्या वर्सा मुळगांव वारकरी संस्था यांनी मुळगांव ते शिकेरी अशे वारीचे आयोजन फाल्यां केल्लेले आसा। ही वारी फाल्यां सकाळी 8 मुळगांवच्या केळबाय देवळा कडसून शिकेरी सुरवात जातली आणि शिकेरीच्या विठ्ठल मंदिरान वचून ती विसावतली। जर कोणाक हितून सहभागी जावपाचे आसा जाल्यार त्यांनी फाल्यां सकाळी 8 केळबाय देवळा कडेन येवचे अशे मुळगांव वारकरी संस्थेच्या सदस्यांनी सांगलेले आसा। कुडणे ग्रामपंचायतीन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन कुडणे ग्रामपंचायतीन केल्ली कामांचो आराखडो पत्रकारां फुड्यान दवरलो। आतापर्यंत 90 लाखांची कामां वेगवेगळ्या माध्यमांतसून कुडण्या ग्रामपंचायतीन केल्ली आसा। तशेंच जवळपास 1.5 कोटीचे काम रस्त्यांची कामां येता ते नोव्हेंबर-डिसेंबरान सुरू जातले अशे कुडण्या ग्रामपंचायत सरपंचान सांगलेले आसा। कुडणे चिरेखान ते कुडणे महादेव मंदिर हो जो मेन रोड आसा त्याचे काम त्यांनी हातीन घेतलेला। त्याची एस्टिमेट जवळपास 50 ते 60 लाखांची आसा अशें सरपंचान सांगलेले आसा। आणि ही सगळी कामां मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या निदर्शनाखाली चल्लेली आसा। म्हणून कुडणे ग्रामपंचायतीचा पूर्ण पंचायतीचो तेको हो फुडल्या इलेक्शनाक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताक आसतलो अशें कुडणे ग्रामपंचायती सरपंचान सांगलेले आसा। आषाढी एकादशी जाली की रोखडीच बकरी ईद आसा। त्या निमतान कुर्बानी जावं ईदाच्या निमतान नमाज पळपाक मुस्लिम बांधव खुबशे मशिदींनी वयता। आयज दिवचल पोलीस स्टेशनाचे पोलीस इन्स्पेक्टर महेश गडेकर यांनी दिवचले तसेच सांखेच्या काही मुस्लिम बांधवांक आफोवन त्यांची एक मिटींग घेतली आणि तांकां रिक्वेस्ट केली की जो बकरी ईद येता त्या बकरी ईदाक व्हडल्या संख्येन जमप ना, तर सगळ्यांनी आपापल्या घरान रावन ईद साजरो करचो आणि त्याचो आनंद लुटचो।